वर्धापन दुसरा वर्धापन दिन हो आणि 2016 स्टार्ट केलं आहे वर्धापन दिन आणि 2017 पहिलो जालो हो 89 दुसरो वर्धापन दिन. त्या निमित्त उत्सव मोठ्या दबाज्यान आम्ही साजरो करता आणि सगळे गावचे मंडळी जमा जाता. सकाळचो नाश्ता सकाळचे पयलीं तांकां च्या पाणी दिता. त्यानंतर आमच्या लोकनृत्याची सुरवात जाता. पयलीं गणपती पुजन, मागीर मातृका पुजन, मागीर लोकनृत्याची सुरवात जाता. त्यानंतर आरती प्रसाद, मागीर महाप्रसाद जाता आणि महाप्रसाद जाल्या उपरांत मागीर सांजचे 7:30 आणि आता पण प्रत्यक्षान पळयता कसो सुरू जाता तो आणि कशें तेचे फुडले पालखी कशी रंगान येता. कित्याक हे आतां प्रोसेशन आसा, मिरवणूक आसा, त्या स्थानार बशिल्ले. त्यानंतर आरती जातल्यो. त्यानंतर मागीर तीर्थप्रसाद जातलो. परत सांगणे जातले. तीर्थप्रसाद पयलीं सांगणे जातले. सांगणे जाल्या उपरांत तीर्थप्रसाद जातलो आणि त्यानंतर मागीर महाप्रसादाची सुरवात जातली.